जय गणेश देवा। ही ह्या वर्साची गणेश चतुर्थी तमाम गोंयकारांक आमच्या सुख समृद्धीची जावची अशें आमी ह्या गणपती बाप्पा लागीं मागतात। दैनिक अयोध्या टाइम्स हो गोवा हेजो हांव नंदकुमार नायक जनरल एंड मॅनेजिंग एडिटर म्हणून सध्या काम करता। तेन्ना आमचे जबाबदारीन सोपयल्ल्या की ह्या जात तितल्या पेपराची ह्या वर्तमानपत्राची प्रसिद्धी गोंयभर करची। आमचे हे उदय बाब जे आमकां सदांच खंयी आमकां फुडें आसतात त्या भशेन आयज आमी तांकां आपयल्लें आसा की हेचो आमचो तेंच्या हातीन उक्तावण अशी करची म्हणून आपयल्लें आसा। तेन्ना हांव मागतां उदय बाबा गणपती बाप्पा कडेन असोच त्याचो विजय सदांच आसचो। तर सांगपाचें म्हणल्यार आमी हो 27 वर्सां जालीं की आरती संग्रह प्रिंट करतात आनी अभिमानान सांगूंक सोदता की गोंया भितर फर्स्ट हो आरती संग्रह प्रिंट करपी हो नंदकुमार नायक म्हणटा तो पयलो आसलो। एक वर्तमानपत्रांत एक येतालो आरती बूक येतालो ना अशें म्हणना, पूण म्हाजे नंतर शिवसेनेच्या माध्यमांतल्यान हांव हो प्रिंट करतालो आनी म्हाजे नंतर मागीर सगळे इतर पक्षांनी केल्लो। पूण आयज अभिमानान सांगता की आनी प्रत्येक वर्साचो आरती बूक म्हाजे लागीं म्हणजे उपलब्ध आसा ही हांव छाती ठोकपणे सांगूंक शकता। जाल्यार की कोणी म्हणूंक शकता आनी हो कितें बंडल मारता काय म्हणून, पूण तें आमी म्हणनात। आनी हे जे म्हाजे मित्र आसात ते आमकां सदैव आमचे बरोबर पाठिंबा तेंचो आमकां आसा म्हणून हांव तेंचेय बीन श्री गणेश जातली भरभराटीचे तांकां यश दिवचें इतलें मागता। जाल्यार आमी पळयता की दैनिक अयोध्या टायम्स हेणे आरती संग्रह जो काडलो आसा आनी तेजी उक्तावण सोहळ्यात तुमी आसा, कितें सांगपाक सोदता तुमी? जय श्री गणेश। आज हो गणेशोत्सव म्हणटा आमी मोठे उत्सवान आमचे सगळे हिंदू धर्माक भितर अख्ख्या देशभर आमी मोठे आनी साजरे करतात। आनी आज आमचो हो नंदकुमार नायक जो आज 27 वर्सां ताका जाली आनी तो आरती संग्रह हो आज ताणें न खंड न पडटा ताणें हो चालूच दवरिलो आनी ताका ताजे फाटीमागे सगळ्या सहकार्यांनी आज ताका दैनीक अयोध्या टायम्साचो तो गोंय अध्यक्ष जनरल हे आतां मॅनेजिंग डायरेक्टर आसा आनी आज ताणें असो त्या दैनीक अयोध्याचो टायम्साचो ताणें लोकांच्या जनतेचो आवाज ताणें बुलंद करून ज्या लोकांचे अन्य अत्याचार जाता तो ताणें बुलंद आवाज गोंयभर ताणें काडचे आनी गोंयभर ताणें शाखा स्थापन करच्यो ही म्हागेली तेजी मागणी आसा। आनी ह्या आमच्या श्री गणेशाच्या उत्सवा निमित्त सगळे आमच्या भक्तीगणाक आनी त्यांचे गणपतीचे सगळे सगळे कुटुंब सगळ्याक आमचे संपूर्ण गोंयभर लोकांक तांकां बरें तेंचे हें वयचें आनी गणपतीन तांकां बरें आरोग्य दिर्घायुश्य हे सगळे महाराजान तांकां दिवचें आनी तेंचे सगळे फुडचे पिळगे तांकां बरे उमेदीन आनी बरें सगळ्यांक आमच्या गोंयच्या लोकांक तांकां बरे भशेन तांकां हें करचें महागणपतीन आनी सगळ्यांचे भरभराट जावं ह्या सगळ्यांचे मागता गोंयकारांचें। आनी ज्यो आमच्या गोंयांत खूब हांगा गोंयांत आमकां जे गोंयकारांक आसा खूब आमकां एक आज अडचणी येयल्ले आसा आनी ह्यो मायनींग बिनींग बंद जाल्लें आसा तेकाय गणपती महाराजान सगळ्यो ह्यो सुरळीत परत आज जे चालू जावचे गणपती कडेन मागता श्री गणपती मागता त्यो बेगीन चालू जावच्यो आनी लोकांक अशें जो काम धंदो मेळचो आनी सगळे लोक अशे उमेदीन काम करून सगळ्यांचे कुटुंब बरे वेवस्थीत चलचे ह्या गणपती मागता। नमस्कार, आमी नंदकुमारा कडेन आसा आनी पळयता दैनिक अयोध्या टायम्स हांगचो तो सद्याक जनरल जो हे आसा इन्चार्ज आसा तो गोंयांत भितर आसा आनी अनेक प्रश्न जे आसा ज्वलंत प्रश्न हेजे पयलीं त्यांनी शिवसेनेच्या मार्फत किंवा बाकीच्या प्लॅटफॉर्माचेर तेणें मांडलेले आसा। पूण आयज तेणें खंय तरी एक ताकद येयल्ली आसा एक रिपोर्टर म्हणून काम करपाची की कारण आमी रिपोर्टर म्हणून जेन्ना काम करता तेन्ना वेगळे वेगळे इश्यू जे आसा ते लोकां मुखार हाडपाचे प्रयत्न करता। आनी दैनिक अयोध्या टायम्सान आयज आमी पळयतात की जे आरती संग्रह काडलो आसा हो प्रत्येकाला दाराक पावपा जाय अशी म्हाज्या नंदकुमारा कडेन हे आसा मागणी आसा। कारण प्रत्येकाल्या दाराक जो आरती संग्रह पावपा जाय कारण हिंदू म्हणले नंतर आनी आमी गणराया मानता हेजे कोता आमचो आराध्य दैवत आसा तो विघ्नहर्ता म्हणटा आनी सगळ्या दारांक जेन्ना अशें आरती संग्रह पावता तेन्ना एक आठवण येता आनी तेन्ना विघ्न जें आसा प्रत्येक हिंदू घराची पयस जावपाक जाय। तितूंत धनराज जो आसा आमचो तेणी हेजे पयलीं शिवसेनेक बरे पैकी काम केल्लें आसा। कुडचड्या सावड्ड्या किंवा सांगे ह्या भागां भितर तेणें संस्था आसा पण नामवंत अशी दोन व्यक्ती ज्यो आसा ह्यो खंय तरी कांय लोकां खातीर काम करता आनीक लोकांनी खंय तरी एक तांकांय आदाराचो स्तंभ दिवपाक जाय। आनी जेन्ना अशी जेन्ना गजाली जेन्ना
समाजोपयोगी आनीक गणरायाच्या चरणी जेन्ना अशी जेन्ना हें काडटा तेन्ना खंय तरी हेजें वेगळें एक हें मेळटा आनी तो आशिर्वाद गणरायालो तेंचेर सदांच आसतलो. लोकां खातीर काम करपाक जाय, समाजा खातीर काम करपाक जाय. ज्यो वायट हें आसा विचारसरणी आसा त्यो खंय पयस करपाच्यो, एक खंय तें ताकद जी आसा ती तेंची मदीं आसा आनी तेंच्यांनी ती करून दाखोवपाची जें आसा तें हांव गणराया कडेन मागता. हेंगा हेजे मुखार बरें आयुश्य आरोग्य दिवचें आनीक बरें काम करपाक लागून जे जनतेचे प्रश्न आसा किंवा धनराजाक सांगता हांव, जे जनतेचे प्रश्न आसा ते सुटाव करपाक रस्त्यार देवपा पडल्या कथा येता, परिवाराची किंवा आपल्याक कोण फॅमिलीची हेजी खंय हें करनासतरी लोकां खातीर काम करप हें म्हत्वाचें आसा. आनी लोकां खातीर जो काम करता तो सदांच वयल्या लिस्टार आसता. म्हणटरी हें काम तेंच्या हातीन जरूर जावचें हीच म्हाजी इच्छा आसा.